Welcome back to Ingwa News. GCP owners have revised service charges due to the rising diesel prices and higher operational costs. The bucket excavation rate is now fixed at Rs 1,300 per hour, while breaker attachment work will cost Rs 1,500 per hour. The daily hire charge for 10 cubic meter truck has been set to Rs 10,000. Operators said the revised rates will help sustain services amid mounting expenses and have come into effect immediately. आज आम्ही परवरी जमल्या एक सगळे आमचे JCB वाले आसा पळय म्हणजे अलिपुरान JCB सावथाचे सॉरी नॉर्थाचे JCB वाले आणि तांकां एक इश्यू आयलो की डिझल वाडल्या उपरांत टेंटेटिव्ह रेटी वाडच्यो पडल्यो डिझल रेट म्हणजे दिसान दीस वाडपाक लागली ₹1, ₹5, ₹2 आज ती ₹9 पावल्या सो तांकां खंय तरी सस्टेन जायना जालें सगळें आमकां JCB वाल्यांक म्हणून आमी रेट वाडोवपाची आज थारायली कित्याक आमी काय दिसाक डिझल वाडटा तशी ₹1, ₹5 वाडोवंक शकना इतले दीस आमी रावल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की डिझल आतां चडूच वाडला थोडे तेंप आमी सोंसपाचे 1-2 दिसा खातीर सोंसले पूण आतां हें आमच्या कंट्रोला भायर गेला डिझल वाडले हाचो अर्थ डिझलूच वाडला अशें न्ही तर तातूंत सगळे स्पेर पार्ट मागीर बाकीचोय खर्च वाडलो ट्रान्सपोर्ट वाडलो सगळें वाडलें त्या प्रमाण आज आमकां हें तांकां डिसिजन घेवचें पडलें तांणी म्हाका आपयलो कशें कितें केलें बरें काय म्हणून सो तांणी विचार केलो ताजेर म्हणजे कितले वाडला डिझल त्या हिशोबान तांच्यांनी आज एक JCBची रेट फिक्स केल्या ती रेट तांणी अशी ठरयल्या की JCBची पर आवर बकेट रेट आसा पळय ती ₹1300 आनी ब्रेकराची रेट ₹1500 ठरयल्या आनी ताज्या उपरांत तांचो धाकटो ट्रक आसतलो 5 मिटराचो ताची तांच्यांनी रेट ठरयल्या ₹7000 आनी 10 क्युबिक मिटराचो ट्रक आसतलो ताची रेट ₹10,000 पर डे विथ डिझल सगळें तांचें ते धरून ती ठरयल्या आतां ही रेट वाडोवपाचें कारण डिझल वाडल्या म्हणून सगळ्यांक वाडोवचें पडल्या आनी ताणें रिक्वेस्ट केला सगळ्यांक की कोणें ह्या रेटी सकयल चलोवचे न्ही अशें चलयल्या कारणान सगळ्यांकूच नुकसाण जावपाचे चान्सीस आसा आनी अशें जर कोण करतना दिसलो जाल्यार ते ताजेर एक्शन घेवपाचें सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा सो जाका जें समजलां ताणें आनीक वाद न करता ते रेटीन चलोवची मशिनां आनी सगळ्यांनी एग्री जाल्या म्हणूनच ही रेट फिक्स जाल्ली आसा सो ताज्या फुडें कोणें डिस्प्यूट करचो न्ही अशी आशा म्हणजे आमी आशा करीता म्हजें नांव सिराज विनायक अशोक आमची JCB आहा आनी म्हाजे सगळे फ्रेंड सर्कलाची JCB आहा सगळे आमचे नॉर्थ सावथ गांवाचे आतां जाला कितें डिझल वाडला ऑपरेटराचो पेमेंट वाडला मागीर ऑयल टायर सगळे वाडले आनी आमच्यो ज्यो रेटी आहा पळय 5-10 वर्सां थंयच आहा म्हणजे प्रेसिडेंटान सांगला त्या प्रमाणे पण आमी आतां सगळे जाण गोंयचे सगळे आमी ओनर एक जाले आनी एक रेट फायनल केल्या ब्रेकर आसा पळय फातर फोडपाक ताका ₹1500 आनी बकेट आहा पळय बकेटाक ते माती बिती काडटा थंय ताका आमी ₹1300 रेट फायनल केल्या ही जी रेट आसा पळय आमी एकट्यानी न्हू कांय ना म्हणून आमचे नॉर्थ गोवा सावथ गोवा सगळे JCB ओनर्स सगळे एक जावन रेट फायनल केल्या ही आमची सेकेंड मिटींग जाली आनी ही रेट आमी चालू केली ऑलरेडी आमचे बरे मागपे जे कस्टमर आसा तेंच्यांनी आमकां रेट दिली सुद्दां हांव सगळ्या JCB ओनर आनी कोण येवंक ना बीन तांकां सांगता हीच रेट दवरया हे रेटी भायर कोण चलोवचो ना चलयत जाल्यार सगळ्याक एकट्याक चलयल्यार सगळ्याक त्रास जातलो त्या खातीर सगळ्यांनी डिसिजन घेतला कोणाकूच चलोवंक दिवपाचो ना आनी कोणाक जर चलयतना सांबाळलो जाल्यार ताका आमी एक तर मशीन आमी चलोवंक दिवचे ना रस्त्यार आनी ताका आमी आमचे एसोसिएशन आमी घेवचे ना हें फायनल केलां आतां हय आमी आमचे